हॅलो गोंयकारांनो, आयज आमचो शिगम्याचो तिसरो दीस. हे गेले 2 दीस हसत खेळत कशे गेले कांयच कळलेंच ना. हांवें लास्ट व्लॉगार सांगितलें की आमी वैजावाडी साकून नुया वयतले आनी थंय एक रात रावतले, पूण कांय अडचण आयिल्ल्या कारणान आमी वैजावाडीत रावले. आतां आमी वावुर्ला ह्या गांवांत वचपाक भायर सरला. वावुर्ला गांवा पावपाक अरावंड 1.5 ते 2 वरांची वाट आशिल्ली. आमच्या भुरग्याच्या तोंडाक पयल्यार तुमकां दिसचेंच ना की ते दिसांतले 3-4 वरां बेश्टी पांयांनी चलता. ते इतके घट जाला की तेमच्या पांय कांटो जरी तपलो न्ही जाल्यार कांटो मोडटलो, पूण तेमचे पांय कांय जावचे ना. ये किसका बच्चा है? वावुर्ला आमी सगळे घरांनी खेळले आनी आतां आमी गोकोडले वचपाक भायर सरला. गोकोडले अरावंड 1 वराची वाट आशिल्ली. आयज आमी पुराय गोकुळडे गांव खेळटले आनी शिमेर नाल मारून आमी आमच्या गांवांत भितर सरतले. शीम म्हटल्यार 2 गांवांच्या मदीं एक लायन. गोकुळडे पावताच आमकां काळींग दिलें खावपाक. तेमकां खबर आशिल्ली की आमी येवपाचे आशिल्ले म्हणून. ज्या वेळाचेर आमी शिमेर नाल मारता न्ही तेन्ना आमी सगळे शांत आसता. तेन्ना फकत आमच्या पांयाक बांदल्या घुंगरूचोच आवाज आयकपा येता आनी तें फिलींग म्हळ्यार सामकें वेगळेंच आसता. तर हो व्लॉग हांव हांगा सोंपयतां. तर मेळया तर नेक्स्ट व्लॉगात.